Goa Police presents modus operandi of ATM swap gang. एक काम करो, तुम दोनों अंदर जाओ। अरे शकल क्या देख रहे हो, जाओ ना अंदर। बाय, एटीएमान येयल्लो पयशे काडपाक येता बाय। हांगा तुमी पळोवंक शकतात अक्यूज कसो एक डुप्लिकेट कार्डाक गम लावन एटीएम मशिनान घालतलो, जितून की जे एटीएम मशीन आसा ते काम करपाचें बंद करतले। पळय कस्टमर येता एटीएम मशीन यूज करपाक, बट तो आपलें कार्ड घालून जेन्ना पिन घालता तेन्ना एटीएम मशीन माल फंक्शन करपाक लागता। जेन्ना विक्टीम एटीएम मशिना कडेन पावता तेन्ना दोगूय अक्यूज आसता ते तेजें कार्ड पळोवन तेंचे कडेन जी डुप्लिकेट कार्ड आसता तितूंतल्यान सेम तरेचें कार्ड काडटा आनी तेज्या वांगडा स्वॉप करपाचो प्लॅन करता। बाबा पिट्टो, ये कार्ड निकाल के वापिस डाल दो। यहाँ पे पिन डाल दो। विक्टीम पिन घालता तेन्ना एक अक्यूज आसता तो पिन नोट डावन करता। कार्ड क्लीन करपाच्या निमतान तो आपलें कार्ड तेज्या कार्डा वांगडा एक्सचेंज मारता। खराब है तो, एटीएम खराब है, दूसरा कोई देख लो। तांकां जाय आशिल्लें ताचें एटीएम कार्ड आनी ताचो पिन जो तांकां मेळ्ळो, आतां ते दुसऱ्या एटीएमान वयतले आनी पयशे काडटले। हा दा दा दा, अरे माझे 40,000 गेले। This video is completely based on true events that happened recently in Bicholim. एक तुमकां सिन्सियर रिक्वेस्ट, घरांतली जाणटी जेन्ना भायर वयता ओ एटीएमान वयता सो तांकां एक तर प्रॉपर गायड करा की बाबा असो कोणी हेल्प करपाक येता जाल्यार तेंची मदत घेवची न्हय म्हणून, आनी if तुमकां जाता जाल्यार तुमी तांकां अकंपनी करपाक शकता। All thanks to SP North and Bicholim police station for raising up this issue. Stay safe. Jai Goa.